जायतें दूख आसत, तुमचें मन जायत्या जाणांनी दुखयलां आसूं येत, तुमी उचांबूळ जाले आसूं येत, पूण भिये नाकात. आमी गालिस्कराच्या चिटीचें शिकप करतात आनी ह्या चिटी वरवीं आमकां जायतो फायदो जावंक पावता. तर पयले सुवातेर पळोवया गालिस्करांक चीट 2 विसर 17 ते 19 वळींनी. ह्या सुवातेर पावलो म्हणटा, क्रिस्तांव उद्देशी नितीवंत जोडूंक आमी वावुरतांव. म्हणटच जर हेरां भाशेन आमी पातकी जाल्या, तर क्रिस्त पातकाचो म्हणयारी म्हणचो केदींच ना. कित्याक हांवें मोडून उडयलें तें हांव नव्यान बांदतां जाल्यार हांव आड मार्गान गेल्लोसो जालो. देवा खातीर हांवें जियोवच्या सुमोर्ती वरवीं हांव सुमोर्तीक मेला. क्रिस्ताच्या सांगातान हांव खुर्सार खेळायलेलो आसा. ह्या सुवातेर पावलो सांगता की सुमर्थ आमच्या पासत उपकार ना. हें आमकां खबर आसून जर आमी क्रिस्ताक सोडून सुमर्थी कडेन वेतात, तर आमी देवाचो अपमान करूंक पावतात. पावलो म्हणटा, आपूण क्रिस्ताच्या बाराबर खुर्साचेर खेळायलेलो आसा. हांव जियेतां तो म्हज्या पासत न्हय, तर क्रिस्त म्हज्या थंय जियेता. आनी आतां जें कुडीन म्हजें जिवीत आसा तें बावार्थ उरवें आसा. ज्या देवाच्या पुतान म्हजो मोग केलो आनी खूद म्हज्या पासत ताणें आपणाकूच दिलो, ताजेर आसलेल्या बावार्था वरवीं तें आसा. मोगाळ बाबडनो, ह्या सुवातेर जें कितें सांगलेलें आसा तें समजून घेवच्याक बरेंच आगळ अशें दिसता. म्हणून लक्ष दिवन आयकात. तुमी अशें म्हणू नाकात की ह्या उतरांचो म्हाका कांयच फायदो जावंक ना. हांवें तीं लक्ष दिवन आयकुल्लीं आसलीं तर म्हाका ताजो फायदो जातलो आसलो अशें उपरांत तूं म्हणूंक शकतलो. पूण इश्टानो, देवाचें उतर फकत पवित्र आत्म्या वरवींच आमकां समजूंक शकता. जें कितें देवाच्या उतरांत आसा तें साद्या मनशांक समजूंक शकनात. देवाचो पवित्र आत्मो जर आमच्या थंय आसा, तर कितलीं कठीण जरी देवाचीं उतरां आसलीं तरी तीं आमकां समजूंक शकतलीं. आमकां त्या उतरां वरवीं शांती फावो जातली. आमचें आत्मीक जिवीत त्या उतरां वरवीं वाडूंक पावतलें. तर पळोवया ह्या सुवातेर पावलो कितें म्हणटा. देवा खातीर हांवें जियोवच्या पासत सुमूर्ती वरवीं हांव सुमूर्तीक मेला. क्रिस्ता बरी हांव खुर्सार खेळायलेलो आसा. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय, तर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. इश्टानो, आजच अर्थ असो की सुमर्थी प्रमाणे एकूय मनीस नितीवंत जावंक शकना. जण एकल्यान म्हणजे सगळ्यांनी पातक केल्लेंच आसा आनी पातकाचें फारीकपण मरण जावन आसा. आनी सगल्या वेळार सुमर्थी प्रमाणे सगळ्यांक खास्त फावो जावंक जाय. पूण देवान आमची काकूत केली. आमचें मरण खूद दोनूय जेजून आपणाचेर घेतलें. आमी क्रिस्ताचेर विस्वास दवरणारे सुमर्थीक मेल्ले आसा. पूण क्रिस्त मरणांतल्यान पुनर्जिवंत जालो म्हूण विस्वास दवरणारे पातकी जिवितांतल्यान परत जिवंत जाले. खरेंच मोगाळ बाबडनो, आमी पातकी आसले पूण क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमी जिवंत जावंक पावले. सुमर्थी वरवीं न्हय. तो आतां आमच्या थंय जियेता. आमी ताजे थंय जिवंक जाय. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तो सुमर्थी वरवीं क्रिस्तांत मेलो. क्रिस्ताच्या बाराबर तो परत जिवंत जालो, कारण ताणें देवाच्या पासत जियोचें. मोगा इश्टानो, जेन्ना आमी आमच्या पातकां पासत खुर्साचेर खेळायलेल्या दोनया जेजू क्रिस्ताचेर नदर लायतात आनी ताजेर विस्वास दवरतात, तेन्नाच आमच्या जिवितांत व्हड बदल घडून येता. आनी त्याच वेळार आमचो पातकी मनीस मरून वेता. पातकी मन ना जाता. पोरणे बेता
आनी सगळें नवें जावंक पावता. फकत भावार्था वरवीं हें सगळें घडोवन येता. आनी त्या वेळार आमचें जिवीत क्रिस्ता भितर लिपलेलें आसता. आमी ह्या संवसारांत मरतात आनी दोनया पासत जियेतात. हो सगळ्यांचो अनुभव आसूंक जाय. आयज आमी क्रिस्तांताय आसात. जर आमी जियेता तर आमी खुद आमी जियेना, तर क्रिस्त आमच्या भितर जियेता आनी आमकां तो जियोवपाक आदार दिता. आयज आमच्या लागीं सासणाचें जिवीत आसा. आयज आमी पातकाक मेल्ले आसात. दोनी जेजू क्रिस्ता वरवीं जें थारोन आमकां फाव जाल्लें आसा, तें थारोन हेर संवसाराच्या मनशांक फाव जावंक ना. देवाचो पवित्र आत्मो आयज आमकां मेवलेलो आसा आनी तोच आमकां आमच्यो चुकी दाखोवन दिता. जाणा जावन कोण पातक करूंक वयचो ना, तर तो भावार्था वरवीं जियेतलो. जो मनीस पातक करता ताज्या थंय तारण आसचें ना. पूण मोगाळ भावपणांनो, हांव अशें म्हणना की भावार्थी मनीस केदींच चुकना म्हूण. भावार्थी मनीस चुकता, पूण ताची चूक पवित्र आत्म्या वरवीं ताका रोखडीच दिसती पडटा आनी त्याच वेळार तो आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागता. आयज ह्या संवसारांत जर आमी पळयलें, आमकां कांयच बरेंपण दिसचें ना. सगळे सुवातेर पातक आनी पातकूच दिसती पडटा. त्याच पातकान आमी बुडून आसले, पूण आमची काकूट आनी आमची दया फकत दुनेत जेजू क्रिस्तान केली. आयज ताणें आमकां नवें जिवीत दिलें आनी त्याच पासत आमी ह्या संवसारांत आयज जिवंक शकतात. आमची काकूट करणारो कोण आसलो? व्हड भार घेवन आमी आसले. आमकां शांती नासली. सगल्या चिंतनांनी आमी बुडोवन गेल्ले आसले. पूण ताणेनूच तुजी आनी म्हजी काकूट केल्ली आसा. मोगाळ बाबळांनो, पावलो भावार्थ्यांक दुमाळो दिणारो एक तरणाटो जुदेव जावन आसलो. त्या वेळार ताचें नांव सावलो जावन आसलें. तो सुमर्थ सांबाळणारो आसलो. देवान जितले कायदे दिल्ले आसले तितले तो सांबाळटालो. पूण जेन्ना ताणें दुनेत जेजू क्रिस्ताक वळखून घेतलो आनी ताजेर ताणें विस्वास दवरलो, त्याच वेळार तो सुमर्थीक मरून गेलो. तो क्रिस्तान एक बरी नवी उत्पत्ती जावंक पावलो आनी क्रिस्तूच ताचें जिवीत जावंक पावलो. क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण ही एक काणी न्हय, तर सत घडणी जावन आसा. आनी जो कोण ह्या घडणेचेर विस्वास दवरता तांकांच नव्या जिविताचो आनी सासणाच्या जिविताचो अनुभव फाव जाता. गालिस्करांची 2 आविसर आनी 21 वळीन आतां आमी पळोवया. पावलो ह्या वेळार कितें म्हणटा तें आमकां ह्या सुवातेर दिसती पडटा. देवाचें देणें हांव सोडून दिना, कित्याक सुमर्थी उदेशी नितिवंतपण आयलेलें जाल्यार क्रिस्त सापसुबो मेलोसो जालो. मोगाळ बाबळांनो, ह्या सुवातेर म्हणजेच ह्या उतरांचो अर्थ सादो आनी सोंपो आसा. मनशाचें थारोन जर सुमर्थी वरवीं व खंयच्याच एका धर्माच्या कायद्या प्रमाणें जाल्लें आसलें, तर सोरेस्पर देव अशें करचो नासलो. मनशाचे सोडणे पासत एकूच वाट आसली. ती वाट म्हणजे ताच्या पुताच्या पासत निश्कलंक रगत. हें रगत खंयच्या मन जातीचें न्हय, तर देवाच्या आपुरबायेच्या एकल्याच मोगाच्या पुताचें रगत. दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रगता वरवींच मनशाक सुटका मेळूंक शकता. मनीस पातकी जरी आसलो तरी दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रगता वरवीं ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. इश्टानो, तारण हें चड गरजेचें जावन आसा. तारणा बगर आमच्यांनी देवाशी वचूंक जायना. तारण दिणारें एकूच नांव स्वर्गार आनी मळबा खाला आमकां पळोवंक मेळटा आनी तें जावन आसा जेजू. तुमच्या आनी म्हज्या पातकां बसत ताणें आपणाची बोली केली. आमी आमच्याच पातकान मरचें न्हय अशी ताची येवजण जाली आनी ती येवजण ताणें पूर्ण केली. आयज कोणूय मनीस पातकान मरूंक शकना.
पूण ताणें फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. तारणाचें देणें ताणें घेवंक जाय. तर इश्टानो, आतां आमी गालिस्कारांच्या 3ऱ्या आविसराच्यो कांय वळी पळोवया. गालिस्कारांची 3रो आविसर आनी पयली वळ. गिन्यान नासलेल्या गालिस्कारांच्या मनशानो, तुमकां कोणें मंत्र बी केलो? खुर्सार खेळायलेलो जेजू क्रिस्त तुमच्या दोळ्यां उंचीर निवळ चितांतलो तर आसा. इश्टानो, ह्या सुवातेर पावलू रागाभरीत जाल्लो आसा अशें आमकां दिसता. कारण हे गालिस्कारांतले भावार्थी तांच्या भावार्था पासून आल्लले आसूंक जाय अशें आमकां पळोवंक मेळटा. ही तांची एक व्हड चूक जावन आसा. कारण ते शुभ वर्तमाना पासून पयस गेल्ले आसले. हे गालिस्काराचे लोक फटकरी शिकवणेक लागून देवाच्या उतरा कडल्यान पयस जाल्ले आसले. तांचें हें वागणें जर आमी पळयलें तर अशें दिसता तांचेर कोणे तरी जादू केल्लो आसूं येत. इश्टानो, पावलूक एक दाखोवन दिवंक जाय आसलें. तें म्हणजे हे फटकिरे गुरू म्हणजे सैतानाचे दूत जावन आसात म्हूण. आनी तांणीच ह्या गालिस्कारांच्या लोकांची मनां पिड्ड्यार केल्लीं आसलीं. कारण गालिस्कारांचे लोक बरे तरेन दुनिया जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण जाणा आसले. तांकां सारकेंच शुभ वर्तमान गाजयल्लें आसलें. पूण आतां तांचो भावार्थ कित्याक हारलो हो एक व्हड प्रस्न जावन आसलो. पावलो तांकां होच प्रस्न विचारता की तुमचो भावार्थ कसो आलोवंक पावलो? मोगाळ भावबणानो, हो अनुभव आमच्याय मदल्या कांय जाणांचो आसूंक जाय. हो अनुभव आमकां नवो असो न्हय. जायते लोक पवित्र पुस्तकाचें शिकप करिनात आनी जें कितें ह्या संवसारांत घडटा ताजेर ते विस्वास दवरतात आनी त्याच पासत देवाच्या उतरा पासून ते पयस वेतात. तांच्या लागीं जायते प्रस्न आसात पूण जबाब एक्कूय आसना. गालिस्कारांचे लोक आयज अशेच जाल्ले आसले. देवा पासून ते आतां पयस गेल्ले. कारण अशें दिसता की ताणेंनूय देवाच्या उतराचें शिकप करूंक नासलें. आयज जे भावार्थी आमच्या सोबानी आसात तातूंतले कितले जाण देवाचें उतर शिकतात, तें पाळटात आनी त्या प्रमाणे करतात? हो प्रस्न जण एका भावार्थ्यान आपणाक विचारूंक जाय. गालिस्कारांची 3रो आविसर आनी 2रे वळीन पावलो कितें म्हणटा तें पळोवया. एक मात तुमकां विचारता, तुमी पवित्र आत्मो घेतला तो सुमूर्त पाळून घेतला? वो तुमकां परगटला तें तुमी सोत मानलां देखून? मोगाळ बाबणानो, गालिस्कारांच्या लोकांक पवित्र आत्मो मेवलो काय ना हें पावलो विचारिना. तो तांकां विचारता, तुमकां पवित्र आत्मो कसो मेवलो? हो तांच्या क्रिस्ती जिविताची सुरवात कशी जाली? ती तांच्या सुमर्ती प्रमाणे जाली काय शुभ वर्तमानाचेर तुमी विस्वास दवरलो देखून जाली? मोगाळ भावणानो, आमी परत एकदां सुमर्थ आनी विस्वास हांच्या मदलो जो फरक आसा म्हणजे हांच्या मदलें जें वेगळेपण आसा तें पळोवया. सुमर्थ आमकां थारणाची वाट दाखयता, तर शुभ वर्तमान आमकां सांगता तुमच्या तारणा पासत क्रिस्तान सगळें केल्लेंच आसा. सुमर्थ मनशान कितें करूंक जाय हें सांगता, पूण शुभ वर्तमान क्रिस्तान आमच्या पासत कितें केल्लें आसा हें सांगता. सुमर्थ आज्ञा पाळच्याक सांगता. शुभ वर्तमान आमकां बासावणी दिता आनी त्या बासावणेचेर विस्वास दवरूंक सांगता. अशे तरेन सुमर्थ आनी शुभ वर्तमान हांच्यात वेगळेपण आसा. पावलो तांकां हेंच सांगता की तांणी जो पवित्र आत्मो घेतला तो सुमूर्ती वरवीं काय दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं घेतला? ह्या प्रस्नाचो जबाब जावन आसा ताणें शुभ वर्तमानाचेर विस्वास दवरलो आनी तांकां दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्मो मेवलो. गालिस्कारांची 3रो आविसर आनी
तिसरी ओळ. पावलो परत परत हेंच सांगता की एकदां शुभ वर्तमानाचेर विस्वास दवरून तुमी सुमूर्ती प्रमाणे करचे न्हय. शुभ वर्तमानाक सुमूर्तीची गरज ना. सुमूर्ती वरवीं कोणाचेंच तारण जावंक शकना. मोगाळ भावंडांनो, ह्या वेळार तुमी म्हणटले की गालीसकारांच्या लोकांक हाची गरज आसली. आमकां हें लागू जायना. तशें ना. तर पवित्र पुस्तक आमकां हेंच सांगता की आमी एकदां थारोन जोडून घेतल्या उपरांत आमच्यो रिती चाली करच्यो न्हय. देवाक खुशाल करूंक आमी कसल्यो भेटो भेटोवच्यो न्हय वो देवाक कसल्या भेटोवणेची गरज ना. आमी फकत देवाचें उतर सांबाळूंक जाय आनी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर पातयेवन रावूंक जाय. देवाचें उतर सदांच वाचप आनी तें पाळप हेंच गरजेचें जावन आसा. गालीसकारांची तिसरो आविसर आनी चवथी ओळ. इतलें तुमी भोगता तें बेश्टेंच? तें बेश्टेंच म्हणचें न्हय. इश्टानो, ह्या सुवातेर 2 प्रस्न आसात आनी त्या दोनूय प्रस्नाचो जबाब एकूच जावन आसा. ताणें तर शुभ वर्तमाना पासत जायतें सोंसलेलें आसलें आनी आतां जर ते फाटीं सरले तर ताणें जें दूख त्रास सोंसले ते बेश्टेच अशें जावंक पावतलें. आयज अशे जायते भावार्थी आसात जे आपणाचेर दूख येतोच सोबास सोडून वेतात. तांकां देवाचें कांयच पडोन वचना. देवान तांचेर केल्ले उपकार ते विसरून वेतात. देवान जें थारोन तांकां फावो केलें ताचें मोल ते विसरून वेतात आनी आपणाच्याच येवजणे प्रमाणे करूंक लागतात. इश्टानो, अशें जावचें न्हय. एकदां मनशाक सत समजून आयल्या उपरांत मनशान आपणाच्या फाटल्या जिविता कडेन पळोवचें न्हय. तर देव जें कितें आमच्या जिवितांत करता तें मनशाच्या बऱ्या पसत. आयज तुज्या जिवितांत जरी वायट आयलें तरी देवाक कोणें सोडचो न्हय. मोगाळ भावंडांनो, देवाक आमची गरज ना. आमकां देवाची गरज आसा. आमी देवाक सोडून वचूंक शकता. पूण जेन्ना आमचे दूख आनी त्रास येता तेन्ना परत आमकां देवाचो उगडास येतलोच. त्याच पसत एकदां थारोन तुमकां मेवल्या उपरांत तुमी फाटीं वळोन पळोवचें न्हय. देवाचो वावर आयज वाडत आसा. देवान तुका थारोन दिल्लें आसा. देवाच्या वावरा वरवीं आयज तूं आनी हांव ह्या संवसारांत जियेतात. दोनया जेजू क्रिस्ताची येवजण आमच्या जिवितांत पूर्ण जायत आसा. तर दुखाक आनी त्रासाक पळोवन आमी फाटीं कशे वेतले? दोनया जेजून केल्लो मोग आमच्या थंय इतलो आसा तर आमी फाटीं कशे वचूंक शकतात? मोगाळ भावंडांनो, पोरण्या काळांत देवाचे भक्त कशे तरेन भेटो भेटयताले हें आमी पळयलेंच आसा. पूण आयज आमकां देवाच्या मुखार येतले जाल्यार कसलीच भेट घेवन येवची गरज ना. तर आयज आमी दोनया जेजून आमच्या पसत जें कितें केलें त्या पसत ताका आर्गां दिवंक जाय. आमच्यांनी आनीक कांयच दिवंक जायना. इश्टानो, देवाचें उतर आयज आमच्या पसत जेवण जावन आसा. तें आमी सदांच खावंक जाय. इश्टानो, तुमकां जायतें दूख आसत. तुमचें मन जायत्या जाणांनी दुखयलां आसूं येत. तुमी उचांबूळ जाले आसूं येत. पूण भियेनाकात. देव तुमकां पळयता आनी आयज तो तुमच्या सांगाता आसा. तर आयज तुमची कसली मागणी आसात हें चीट बरोवन तुमी म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. हांव तुमचे पसत मागणें करूंक पळयतां. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.